एक्सपिरियन्स and in my life, आता हांव 77 जालो. इंडियेच्या चारय कुणशांनी तीन भाशे लोक आहात चड, तीन भाशे लोक. हे थोडे बुद्धिस्ट जाताय, हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान. पूण इतली वर्स जाली, कितलेय प्रायम मिनिस्टरीन गेले, कितलेय चीफ मिनिस्टरीन गेले, कोणाले हावपाचेर केन्ना येवना. कोण पळय कितें खाता, जेवणाचेर केन्नाय हाय नाका तें हाय नाका म्हणना. हांव आतां आयकतां ह्याच वर्सांनी कितू वर्स जाली, BJP गव्हर्मेंट जालो, MG गव्हर्मेंट जालो, जनता दल जाली, काँग्रेस जाली आनी PDF जाली, जायत जाल्यो. पूण केन्नाच इंडिये लेवलाचेर कोणाली वस्त खावपाची कोणाक आडावंक ना. कित्याक जण एकल्या धर्मा प्रमाणे कोण पळय कितें खाता तांकां आडावपाक जायना. जरी तरी तूं तरी बीफ खायनाक म्हणा जाल्यार तुवें बीफ एक्सपोर्ट करपाक जायना. गाये तरी मारप ना, गाये मांस तें तुवें एक्सपोर्ट करूंक जायना. गाये मांस तूं एक्सपोर्ट करता लोकांक हात तांकां खावं दिना. हें आमगें सारकें सांगप. तूं आमकां खावपाक वळयता आनी तूं एक्सपोर्ट करता हें सारकें ना न्हू. तूं खाली बिफाचे पयशे जाय, पीस करपाक जाय आनी आमकां उपास मारपाक जाय. सांगा मरे तुमी. आम खात्यांक तुमी उपास मारप आनी आमगे तोंडान तो बीफ काडून तें एक्सपोर्ट करप, पुश करप हें सारकें ना. पयलीं आमकां खावं दी आनी मागीर वता तें एक्सपोर्ट कर तूं. पूण हात तें खावं दी, पूण हाय ना तें कांय नाका. आमी कोणा डिमांड कोणें हें हा तें हा म्हणून. आनी हेज्या म्हण कोणें केलें ना. आतां आमी तो एक समज तूं गणेश जालो, आमी गणेशा जावं जाय तेंगे भाशेन आमी खाताय. दिवाळी जाल्यार दिवाळी गेले ते आमी क्रिस्मसाक ते येताय. ईदा आमी ईदा गेले ते आमी क्रिस्मस येताय. सो आज इतलें भावपण चल्लां, इतलो युनिटी चलता. युनिटी आमगेली फोडपाक जायना. आनी चडून गोंयां आज तर हाका संवसाराचो ट्युरिस्ट तर येता, एकूच कामां येता, लोक बरो कोण कितें कांय समना, हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान तें तेगून तकल्यान ना. ते भाशेन आज आमगेलो भाव भयण्यो चलताय. पूण हे भाव भयण्यो सेपरेट करपाचें मनशांक हांव मागतां देवा कडेन तें तकल्यान घालचें म्हूण हें असलें मुखार व्हरपाक जायना. आमी चलता ते भाशेन चलपाक.